आयज एक पेड माँ के नाम प्रोग्राम ऑर्गनायज केल्लो आसा, कितें सांगपाक सोदता? हांव पीएम मोदीजी आनी फॉरेस्ट डिपार्टमेंटाचे आभार म्हणटा की ह्या कॅम्पेनाच्या अंडर आमच्या चौगुलेच्या वतीन आमी 5000 झाडां लायता आवयच्या आईच्या नांवा खातीर, आनी अशें समजता की आईच्या नांवाचेर हांगा एक झाड जगतलें. डिपार्टमेंटाच्या हितून फॉरेस्ट डिपार्टमेंट आनी पीएमाची इनिशिएटीव तेजे आभार सांगपाक सोदता. हांव रेंज फॉरेस्ट ऑफिसर सांगें रेंजीचो विक्रमादित्य गांवकर. आज आमी चौगुलेचे कंपनीचे सहाय्यान एक पेड माँ के नाम his excellency honourable prime minister of India Shri Modiji हांचो नारो आमी मुखार चलयतात. सांग्यार जवळ जवळ 5000 झाडां चौगुले कंपनीचे प्लांट तुडोव सांगें हांगा सहाय घेवन आमी 5000 झाडांक लायतात. तशेंच गोंयभर हो नारो चालू आसा, प्लांट लायतात. सांगें रेंजीन जवळ जवळ 10,000 झाडां ह्या सांगें तालुक्याक सांगें रेंजींक लायिल्लीं आसात आनी हीं झाडां हेंची मुखार कॅर कंपनी घेतली आनी तीं हीं झाडां आवयच्या नांवान प्रत्येक जाण लायतात आनी हेजे करून फॉरेस्ट कवर ग्रिनरी देशाची स्टेटी गोवा स्टेटीची वाडटली आनी निसर्गाक हेल्प जातलो सगळ्या पर्यावरण राखपाक. तशेंच हांव सगळ्या लोकांक विनंती करता, सांग्याच्या तालुक्याचे सगळे भाव भयणी, की हे प्रत्येकांनी आपले आवयच्या नांवान झाडां लावचीं, तशेंच ह्या झाडांची मुखार कॅर घेवची आनी ती सांबाळून दवरची. हीं झाडां निसर्ग राखपाक मदत करतली. तशें एनिमल्स आनी हे तांकां तेंचें शेल्टर फूड ह्या कामाक मदत करतली. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.